देव बरो दीस दिवं. हांव रेमंडी कुनता कोडे मंगळूर तावन RJ रॉक वास हांच्या कोंकणी उलय लंडन फुलय 99.8 आवाज FM रेडिओ साऊथहॅम्प्टन कार्यावळीर म्हजो कविता सादर करता. म्हज्या कवितेचें नांव आसा पावसाळ्या एका राती. पावसाळ्या एका राती हळू आवाज करिनाका गो हळुळ्या. हळू आवाज करिनाका गो हळुळ्या. किडके देगेन माणसो गो किणकुळ्या. आमचो किडके देगेन माणसो गो किणकुळ्या. माय करी निधनांगो. माय आमची खरी निधनांगो दोळ्या आड परतल्या. माणसो रडच्या किरकिऱ्याक उडा साडीत तिच्या बरतरा. फुसफुस तरी करिनाका गो. फुसफुस तरी करिनाका गो. माम आमचो न्हिदला सोप्या पेळेर. माम आमचो न्हिदला सोप्या पेळेर. काठाचे कोंबे साबोन कोरोस रुजीन पैकोरी. उमे आवाज करिनाका गो. उमे आवाज करिनाका गो. बावोस मांद्रेर देगेरी विदेशांत आसात ती सोबरतात. विदेशांत आसा ती सोबरतात. पिरंगत काय न्हिदेरी. पिरंगेत काय न्हिदेरी. कुसू कुसकुसो. खुसू कुसकुसो आसो मनी. म्हणा दाखोवंक मात अवकाश ना. दाखोवंक मात अवकाश ना. मनीस आसो आमची सपनां. मनीस आसो आमची सपनां. तरी मोरा म्हज्या भे नाका गो. तरी मोरा म्हज्या भे नाका गो. वेंगे मध्ये जागो सस्पो कांयच अडकळना गो. वेंगे मध्ये जागो सस्पो कांयच अडकळना गो. शिरांदरीचो पावस भायर आमचो आवाज लिपोवन व्हरता गो. देव बरें करूं.